Devo borodíssimo num estanca. Patkak पडचे संदर्भ आसात म्हणून जेजू सांगयता. पूण हे पातकाचे संदर्भ आमी सुकोवंक साध्य जाता भावार्था वरवीं मात्र. एकामेका बोगशिल्ल्या वरवीं मात्र. भावार्थ कोणा थंय? जेजू क्रिस्ता थंय मात्र. आनी शिस हे आयकून म्हणटात, सोम्या सडय आमचो भावार्थ. वय भाव भयणीनो, आमचो भावार्थ कोणी व्यक्ती थंय न्ही, वा खंयच्याय वस्तू थंय न्ही, बगर जेजू क्रिस्ता थंय मात्र आसा जाय. कित्याक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारीक आयलो आम्हा सर्वांच्या पातकां बसोवंक. आम्हा सर्वांचीं पातकां एकाच काळार हर एका संदर्भार एकच बली दिवन ताणें तें तिरसिलें ताच्या कुर्सा थंय. हर एका मनशाच्या पाताक त्या कुर्सा थंय ताणें खाण उडोवंक म्हणून पयल्या येण्यार तो आयलो. तो आयलो मात्र न्ही, आमकां ताणें जागयलें आनी ताचे थंय भावार्थ दवरल्यांक मात्र बादशावी म्हणून बापान सांगलीं उतरां आमकां कळीत आसात. आज ताचे थंय भावार्थ जर तर आमी दवरला जाल्यार खंडीत आमचीं पातकां बगशिल्यांत. खंडीत जेजू क्रिस्त बापा थावन थंयसर एक कूड घेवन म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर ह्या संवसारी आयलो आनी त्या कुडीर आमचीं पातकां ताणें वारयलीं वावयलीं आनी थंयसर तें तिरसिलें त्या रुखाडाच्या कुर्सार. आनी थंयसर काडलो जेजू क्रिस्त विधेयपणान. आनी हें बोगसाणें आमकां जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सा थंय मेळ्ळां. आज आमकां बोगसूंक कुरपा कोण? जेजू क्रिस्ताचो कुरीस मात्र जावन आसा. आज आमी जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सा थंय नदर करया, कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सा थावन मात्र आमकां बोगसाणें मेळूंक साध्य. जेजू क्रिस्ताचो कुरीस पळयतना आमकां कळीत जाता, हांव थंयसर त्या जाग्यार मोरा ज्या आसल्या जाग्यार जेजू क्रिस्त मेला आनी तें म्हजें मरण जावन आसा. आनी तें मरण म्हज्या एका वांट्याचो एक फोळ जावन आसा, म्हज्या पातकाचो फोळ जावन आसा. आनी थंयसर आमकां कळीत जाता, वय जेजू इतलें देवें म्हजें आसलें, वय सोम्या इतलीं पातकां आसलीं पुरो सगळीं तुवें तुज्या कुर्सा थंय काडल्यां नेगी. वय हांव तर एकामेका बोगसूंक तयार जाता. जेजू तुवें केलो सॅक्रिफीस म्हज्या दोळ्या मुखार हाडटा. जेजू तुवें कितें केलां तें हांव करतां म्हणून आमकां ताचे थंय दवरल्या भावार्था वरवीं ताच्या पवित्रत्म्या मुखांत्र आमकां एकामेका बोगसूंक साध्य जाता भाव भयणीनो. आनी आमी कोणी पातकाक कारण जावं नजो म्हणून जेजू क्रिस्त पाताक कितलें खांटाळटा म्हणून आमकां दाखयता. वय आज पळोवया, जेजू क्रिस्त जर तर पाताक खांटाळटा जाल्यार ताच्या कुडींत ताणें पाताक घेत आसतना आम्हा सर्वांची पातकां ताणें ताच्या कुडीर घेत आसतना कसलो अनभोग ताका जाला जावं पुरो भाव भयणीनो. वय खंडीत तसल्या अनभोगांती म्हाका आनी तुका ताणें सोडून दिवना, बगर म्हाका आनी तुका तें बोगसाणें दिवच्या खातीर म्हाका आनी तुका देवाचो मोग अनभोग जायचे म्हणून जेजू क्रिस्तान आपणाची कूड ताणें थंयसर आमच्या पासत दिली, आम्हा सर्वां पासत दिली. कित्या पासत? जर तर ताचें रगत वारयना जाल्यार खंडीत आमच्या पातकाक थंयसर परिहार नातलो. पूण ताच्या रगतान म्हाका धुवन नितळ केलां, तर तुज्या भावाक तुका बोगसूंक जायना गी म्हणून जेजू विचारता. वय आमचो व्हडलो भाव जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांच्या पातकां बसत ताणेंच थंयसर कुर्सार मारन सगळें वारयलां जाल्यार आमकां आज आपोण येतो दिता, हांवें तुका बक्षिलां, तुज्या भावाक हितून बक्षी. आनी आमी मागया आज सडय आमचो भावार्थ सोम्या. आमेन.